Honorable Member Divya Rane. स्पीकर सर, आज हांव हांगा उबें आसा आमचे मादे विशीं उलोवपाक, सपोर्ट करपाक. जें आमी इतले दीस चल्लां पळयता, राजकीय खेळ जो चल्ला तो आमी पळयता. मेन म्हणटा तें म्हादय ही आमची ओळख, हें आमचे प्राण. आनी सगळ्यान जास्त फूल गोंयाक हें अफेक्ट जाता, पूण सगळ्यान जास्त हें फाल्यां अफेक्ट जातलें आमचो सत्तरी तालुका. कित्याक आमचो जो सुर्ला गांव आसा तो आमचे कणकुंबी गांवाच्या बाजू आसा आनी थंयच्यान हें उदक व्हांवता सकयल येता सत्तरी भागांत. थंयच्यान तें आमकां खबर आसा उसगांव वचून मांडवीक तेंकता. आनी हें तर फाल्यां जालें, कर्नाटका इज सक्सेसफूल इन डुईंग दीस. हें सगळ्यान जास्त आमच्या सत्तरी भागाक अफेक्ट जातलें आनी फूल गोंयाक अफेक्ट जातलें. म्हणटकच म्हाका समजना जेन्ना पयर म्हाका प्रेस विचारताले तुमी कांय विशय काडना, तुमी कांय उलयना, तांकां म्हणल्यार हांवें म्हणलें आमकां खबर आसा आमचो सरकार कितें करता तो. सरकारान योग्य टायमार निर्णय घेवन ते सरकारा कडेन केंद्रीय सरकारा कडेन गेल्ले, दिल्ली गेल्ले, डेलिगेशन घेवन गेले आनी सगळे मिनिस्टरांक घेवन गेले. ताज्या पयलीं हांगा माननीय मुख्यमंत्र्यान एक मिटींग आपयल्ली, सगळे आमदार 40ांकूय आपयल्ली. तेन्ना एकटो मनीस आमचे सरकारांतले लोक सोडून विरोधी कोणूच येवना. तुमकां तर म्हादय विशय इतलो प्रेम आसा, इतलें उलोवपाक जाय, इतलें तुमी उलयतात आनी म्हणटात की म्हादय आमची आवय, जाल्यार त्या टायमार तुमी सगळे जाण एकत्र येवपाचे. कित्याक हो राजकीय खेळ खेळपाचो टायम न्ही. आमी हांगा म्हादय वाचोवपाचें येवजिता. आमचें गोंय सफर जावचें न्ही, आमचे भाग सफर जावचे न्ही. जास्तान जास्त भाग पयलीं सफर जातले तो आमचो सत्तरी आनी बिचोली तालुका आनी ताजे बरोबर सगळे नॉर्थ गोवा आनी ऑफकोर्स सावथ गोवा. पूण हो टायम राजकीय खेळ खेळपाचो न्ही. खूब दूख दिसता की आमच्या म्हादय नदयेक आमी म्हणटा म्हादय आमची आवय, पण ह्या गोश्टीचेर हांगा राजकारणाचो खेळ चल्ला. आनी आमकां हे प्रश्न विचारतात आमचे प्रेस रिपोर्टर की तुमी कित्याक उलयना. तुमकां लोकांक दिसता की आमकां पडून वचूना. कशें पडून वचूना? कित्याक सरकार आमी प्रयत्न केला, आमी जे निर्णय घेतला आमचे माननीय मुख्यमंत्र्याच्या नेतृत्वाच्या खाली आमी दिल्ली गेल्या. जें कितें सांगपा आसा केंद्रीय सरकार आसा, आमची सरकार आसा. म्हणटकच विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां पडून वचूना. फाल्यां तर हें जें आमच्या नदयेचें उदक तर फाल्यां सुकलें, आमकां उदक मेळूना, आमच्या लोकांक तर त्रास जाले, जाल्यार विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां लोकांचें पडून वचूना. हें अत्यंत गरजेची गोश्ट. आमचे स्पेशली हांव सांगपाक सोदतां आमच्या सत्तरी भागाक जे ही म्हादय नदी म्हणटा ती एक जिवनदिये न्ही. म्हणल्यार तांकां हें तांचें म्हादय म्हणटा तें तांचें अस्तित्व. आमच्या प्रत्येक मनीस आमचे थंय आमच्या गांवांनी म्हादयची पुजा करतात, पाठ करतात. थंय इतले इतिहास आसा, थंय इतले वर्सां थंय तांचे ते संबंद आसा. म्हणटकच हें आमचें म्हादय म्हणटा तें आमच्या सत्तरीकारांची अस्तित्व. तांकां तर दिसता की आमकां लोकांचें पडून वचूना, आमच्या सरकाराक लोकांचें पडून वचूना, जाल्यार इट इज जस्ट क्वेश्चन ऑफ political game that is going on. And it's really sad that politics is being played on such a sensitive issue की फक्त ह्या टायमार ते विरोधान आसा म्हणून तांणी आमच्या सरकाराचेर टिका करपाची. तांकां कशें दिसता की जेन्ना केंद्रीय सरकार आमची आसा, आमची सरकार हांगा आसा, इतले लोकांनी आमचेर विश्वास दवरून आमकां इतले वर्सां निवडून हाडला, परत मेजॉरिटी दिवन आमकां ह्या फावटी निवडून हाडला, प्रत्येक ह्या फावटी पंचायतीकी मेजॉरिटी दिवन निवडून हाडला. म्हणटकच विरोधी पक्षाक कशें दिसता की आमकां पडून वचूना. जें कितें DPR रिपोर्ट आसा, जे कमिशनान हें केलां, आमकां जें कितें करपा आसा तो रिपोर्ट फायनल जाता म्हणसर ताका खूब टायम आसा. पण अशें ना की तो रिपोर्ट फायनल जाल्लो आसा. जेन्ना माननीय आमचे विश्वजीत राणे मंत्र्यान सांगिल्लें कितलोसो प्रोसिजर आसा ताका. एनवायरमेंट क्लियरन्सीस आसा, फॉरेस्ट क्लियरन्सीस आसा, सेंट्रल क्लियरन्सीस आसा. सरकार सेंट्रलाक आमची आसा
आनी जेन्ना तांचेच कर्नाटकाचे मिनिस्टर सांगता की आमची सरकार आयली जाल्यार आमी इतले कोटी खर्च करतले, इतले कोटी हें करून दितले, ते करून दितले, कर्नाटका जेन्ना अशें सांगता म्हणटकच हांगचीच काँग्रेसची सरकार जी हांगा आसा तांचें तें कितें उतर? जेन्ना तुमचे लिडर्स अशें उलयता म्हादय बद्दल म्हणटकच तुमचे आनी तुमी हांगा वतात सांखळे आंदोलन करता, म्हज्या पिसुल्ले पंचायतीन आंदोलन करता, तेन्ना तुमचें कितें म्हणणें की तुमची जेन्ना सरकार कर्नाटका म्हणटा की आमी फाल्यां सरकारान आयले जाल्यार आमी अमके पयशे खर्च करतले, तमके पयशे खर्च करतले, म्हणटकच तुमकां कितें हांगा हक्क आसा की म्हणपाक आमच्या सरकाराचेर टिका करपाक की आमकां पडून गेल्लें ना म्हणून? जेन्ना मुख्यमंत्र्यान तुमकां आमंत्रीत केल्लें तुमी येवना, पण हो टायम आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाचो. जेन्ना आमी म्हणटा म्हादय फक्त तुमची आवय आमची आवय न्ही, आनी अशें ना की फक्त तांकांच म्हादयचें पडलां आनी आमकां पडूं ना, अशें कशें जावपाक शकता? म्हादय आमची सगळ्यांची आवय, आनी ह्या टायमार आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन आपले पक्ष हे ते सगळे मतभेद धर्म हे सगळे सोडून not doing politics on Madai, we have to all be together. आमी सगळ्यांनी 40 एकत्र येवन जाय जाल्यार आमचे माननीय मुख्यमंत्री तांकां तर निमंत्रण दिलें फाल्यां आनी सांगलें की आमी डेलिगेशन परत दिल्ली वता, तुमी येयात म्हणून. हांव मागता की ऑपोजिशना कडेन ह्या टायमार तुमी सगळे येयात आनी ह्या विशयाचेर पॉलिटिक्स करनासतना आमकां खबर आसा आमचो भाग कसो राखपाचो, आमचे मतदारसंघ प्रत्येकाक खबर आसा आमचे हांगा नेतृत्व कशें करपाचें, आमचें हांगा राजकारण कशें करपाचें आनी आमचें हांगा लोकां खातीर कितें करपाचें. कित्याक हो इतलो इम्पॉर्टंट विशय आसा तो काय आमी वी कांट टेक इट सो लायटली. जेन्ना आमी म्हणटा हें म्हादय म्हणटा ती आमची ओळख आनी ही काय आमी वी कांट लेट दीस गो इजिली, आनी आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन ह्या टायमाचेर विदाउट डुईंग राजकारण, विदाउट डुईंग पॉलिटिक्स सगळ्यांनी एकत्र येवन मागता ऑपोजिशना कडेन की आमी जेन्ना परत डेलिगेशन फाल्यां तर गरज जाली दिल्ली वचपाची, तुमी सगळीं एकत्र येयात ह्या टायमाचेर. प्लीज अशें आंदोलन करनाकात. म्हाका प्रेस विचारता तुमकां दिसता आंदोलन करपाची गरज ना काय म्हणून? ह्या टायमार आंदोलन करपाची कित्याक गरज आसा? कितें दिसता विरोधी पक्षाक की आमकां पडून वचूं ना म्हादयचें, आमच्या लोकां बद्दल पडून वचूं ना? स्पेशली हांव सत्तरीचें उलयतां कित्याक हीच आमच्या सुर्ला गांवांत जास्त अफेक्ट जाता. आमचो थंय सुर्लाचो थंय बाराजान वॉटरफॉल आसा, थंय आमचे तो हें तर उदक सुकलें जाल्यार आमचो सगळो सुर्ला गांव सुकतलो आनी सकयल्लो सगळो सत्तरी भाग सुकतलो. सो हाव कॅन वी अलाव दीस टू हॅपन? मी एज अ MLA ऑफ पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी तर आमच्या लोकांक इतले वर्सां आमी सांबाळ्ळा, आमचो भाग हो इतलो वर्सां सांबाळ्ळा. म्हादय सँक्च्युरी म्हणटात ती आमच्या भागान आसा, सत्तरी भागान आसा. फाल्यां म्हादय तर ही सुकली जाल्यार ताजो डायरेक्ट परिणाम आमच्या गांवांतल्या प्रत्येक शेतकऱ्याक जातलो. जास्तान जास्त शेती आमच्या भागान जाता. हे तर फाल्यां म्हादयचें उदक तर सुकलें जाल्यार प्रत्येक शेतकऱ्याक अफेक्ट जातले. प्रत्येक पळय ते जें जनावर म्हादय सँक्च्युरीन आसा, जी झाडां पाले जे आमचे सँक्च्युरीन आसा, जी इकोसिस्टम आसा, प्रत्येक इकोसिस्टम सगळीच नश्ट जातली. म्हणटकच हें आमी इज इट ह्युमनली पॉसिबल की आमकां पडून वचूं ना आनी हें आमी सगळें जावपाक दितले? म्हणटकच हो एकच प्रश्न की म्हाका आनी कांय उलोवपाचें ना आनी कित्याक हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की आमचो ही म्हादय आमची आवय, आमची ओळख आनी आमी आमच्या लोकांक कशें सांबाळपाचें, आमची ही म्हादय आमच्या लोकां खातीर कशी सांबाळपाची, आमच्या गोंयकारां खातीर कशी सांबाळपाची. आमचे गव्हर्मेंटाक खूब खूब हाजी काळजी आसा आनी हें आमी कशेंच
हाता भायर वचपाक दिवपाना, डायवर्शन कशेंच जावपाक दिवपाना. जाता तितले बेगीन आमी DPR रिपोर्ट परत घेवपाची आमची मागणी आसा. आमची म्हादय वॉटर ऑथॉरिटी बॉडी हांगा डेवलप करपाची आनी हांगा इन्स्टिट्यूट करपाची, कॉन्स्टिट्यूट करपाची, गोंया कॉन्स्टिट्यूट करपाची आमची मागणी आसा. आनी जाता तितले बेगीन हें आमी करतले. जाय जाल्यार आमी फाल्यां सुप्रीम कोर्टान tooth and nail we are going to fight, and we are not going to allow this diversion to happen, because if this happens, which is not going to happen, इतले वर्सां आमकां खबर आसा हें चालूच आसा म्हणून कर्नाटकाच्यान they are trying their best to put the bandaras and do this, but we are not going to allow it to happen, and we are going to fight tooth and nail. And I request the opposition to be united with our party. आणि आमचे बरोबर आमी जे आमी करपाक सोदता आमच्या लोकां खातीर ते तुमी बी आमचे बरोबर यात आनी आमकांय आमचे हात बलकट करात. आमची सरकार हांगा सत्तेन आसा, दिल्ली सरकार आमची सत्तेन आसा. मागतात तुमी आमचे बरोबर यात आनी ह्या विशयाचेर प्लीज राजकारण करनाकात. आनी आमचे सगळे वी वील सेव म्हादय, आमी जी म्हादय आमची आवय म्हणटात, लेट्स fight together, let's be united in our fight to save Madhai and show the people of India that the whole of Goa, आमी 40 लोक हांगा जे आसा, आमी म्हणटात आमी 40 लोक गोंयकार हांगा, आनी let's all of us 40 be together in our fight to save Madhai. Thank you, Speaker sir. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.